समेस्तांक म्हजो प्रणाम. आज पयले फावटी हांव व्लॉग करूंक सुरू केला. तुमचो समेस्तांचो सहकार आशेता. आयचे म्हजे व्लॉग जावन आसा सान पेद्रोच्या फेस्ताचें आचरण आमच्या पेरमानूर फिरगजीच्या सान पेद्रो उल्लाला होयगे हांगासर आसच्या कोपेलांत मागण्यासलांत. सगळ्यांनी कोपेल म्हणून सांगतात, पूण हें कोपेल म्हूण तें लावना, एक मागण्यासल जावन आसा. आनी हांगासर लगभग 8 वाडे आसात आनी 8 वाड्यागारां आनी नेत्रावती मिणुगारार संघा अशें जायते सांगाता मेळोन हें फेस्त आचरण केलां. सांजेच्या 4:15 वरांच्या मिसाक मानादीक बाप आमचो मोगासो विगार बाप सिप्रियान पिंटो हांणी फेस्त मिसाचें बलिदान भेटयलें. सर संध्यांनी सांगाता मेळोन हें फेस्त भोव मोगान एका काळजाचें जावन आचरण केलें. सांजेच्या काफी फळार सवें हे फेस्ता सुदाबाजो आमी आखेर केलो. आज सोनवार आमी फेस्त आचरण केलां आनी फाल्यां आमच्या घरांनी आमी हें आचरण करता. वर्तो दीस आयतार असो आमकां मेळ्ळा फेस्त आचरण करूंक, देखून देवाक अर्गां दिता हांव ह्या वर्सा. अशेंच मुखल्या वर्सांनी आमी सांगाता मेळून फेस्त आचरसूंक देवान आमचेर आनी आमी आमच्या समेस्तांचेर आमच्या कुटुंबांचेर नेंत काम करच्या सर कामेल्यांचेर आनी सर वावराड्यांचेर देवाची बेसांवां सान पेद्रू आनी सान पावलो मारिफात मागता हांव. ह्या म्हज्या व्हिडियोक तुमचो समेस्तांचो सहकार आशेता. तुमी दया करून लायक करा, सबस्क्रायब करा हें चॅनल आनी मुखारी हांव जायते व्हिडियो अशेंच करून पोस्ट करता आसतना तुमी सदांच म्हाका तुमचो प्रोत्साह दिया म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. सदांच तुमच्या मोगासोवें हांव ब्लेरा डिसूसा पेरमानूर.